नव्या मोपा विमानतळाच्या सायटी वयल्यान जो व्हिडिओ आमकां मेळ्ळा ताजेर अशें दिसता की मोपा विमानतळाचें काम कंप्लीट जावपाचें लागीं नाच. पयलें म्हणल्यार तो अप्रोच रोड जो आहा एअरपोर्टाचो तो कंप्लीट जावपाक आनी 2 वर्सां जाय. भितर जी सगळी सायटाचेर चलता तो जो व्हिडिओ हांवें आज ट्वीट केला ताजेर क्लियर कट दिसची पडटा की मोपा एअरपोर्ट कंप्लीट जाला अशें म्हणून कोणूच शकना. सारको तकलेन आशिल्लो मनीस म्हणूंकूच शकना. हाजो अर्थ कितें जाता की सरकारान आतां एक नवी कंट्रोवर्सी सुरवात केल्या की मोपा एअरपोर्टाक नांव कोणाचें घालचें. हाजो अर्थ कितें की एअरपोर्ट कंप्लीट जालोच असो. हांव म्हणूंक सोदतां अशें की एअरपोर्ट जेन्ना कंप्लीट जाता आनी जेन्ना तयार आसा तेन्नाच ताचें उद्घाटन करचें वा ताचें उक्तावण करचें. प्रमोद सावंत तयार आहा तेन्ना उक्तावण करपाची गरज ना. मोपा एअरपोर्ट should be inaugurated when it is ready, not when Pramod Sawant is ready, because Pramod Sawant is ever ready, because none of this infrastructure, for example the Mopa airport or the Zuari bridge, has been initiated by him. It is only getting completed in his tenure. ताणे कांयच करूंक ना हे इन्फ्रास्ट्रक्चर येवपा खातीर. आनीक इन्फ्रास्ट्रक्चर येवपा खातीर कांय करूंक ना ते करूंक ना. उक्तावण करपाची खाज सगळ्यांक पडल्या. ही खाज जी पडल्या हातूंत लोकांक भंय आहा. तातूंत मे बी करप्शन आनी इनएफिशियन्सी लिपोवपाची आहा की जाल्ल्यान जमा हें एक सिनारियो क्रिएट करून. म्हणटकूच म्हजो डिमांड असो आहा की गोंयांत जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आतां बांदतात, फॉर एक्झाम्पल द केबल स्टेट ब्रिजीस, हाजो इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑडिट जावपाची गरज आहा. जो मोरबी म्हणटा थंय गुजराताक जो पूल पडला तोय बी केबल स्टेटूच ब्रिज तो. सो हाजेर गोंयचे टॅक्स पेयराचे पयशे इनवॉल्ड आहा आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑडिट जावंक जाय आनी हे प्रोजेक्ट फक्त इनॉग्रेट जावंक जाय जेन्ना ते कंप्लीट आहा. फक्त इव्हेंट एक करून दाखोवन लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावपा खातीर बेगींतल्या बेगीन ताकतीक करपाची गरज ना. सरकारान हाजेर आपलो कितें स्टँड आहा तो सांगचो.